हय व्हेरी अनफॉर्च्युनेट न्यूज हो. हांव सकाळीं ब्रेकफास्ट हाडून ब्रेकफास्टाक दूद बाडून हांव घरा कडेन येता तेन्ना म्हाका फोन येयलो. म्हाका कंटिन्युअस फोन येयले. मागीर हांव येयलो हिंगासर तेजे घरा कडेन. काल 3 वरांचेर सुमार ताणें म्हाका फोन केला आनी 10-15 मिनटां तो म्हाजे लागीं उलयला की आमी आतां ZP इलेक्शनाची तयारी कमेस करची पडटली म्हणूंक लागलो. आनी आमी हावस टू हावस भोंवोन आनी लोकांक मेळोन म्हणूंक लागलो ग्रुपांनी तांकां तयार करया आनी काँग्रेसीक कित्याक करून हाडपाची तें हें करूं. बरें म्हटल्यार हो म्हाका पर्सनली एक पर्सनल सेटबॅक म्हणपाक जाता. कित्याक टॉमी कडेन म्हाजें एक पर्सनल बॉन्डिंग डिवेलॉप जालेलें आफ्टर जॉयनींग काँग्रेस. आनीक हांव ताका लागच्यान वळखूंक लागलो कित्याक ताका एक काँग्रेसीक फाटीचो एक मोग आसलो ताका. आनी त्या मोगाक लागून तो म्हाका कितेंय तर हांवें ताका सांगलें, टॉमी अशें अशें आहा रे, कितें करया, चल करया रे म्हणटालो. वच फुडें तूं, आपूण आहा म्हणटालो तुजे बराबर. म्हणटकूच म्हाका एक पर्सनली हो एक व्हडलो सेटबॅक. आनी म्हाका दिसता एक पळय तें आमचें बॉन्डिंग हें जालेलें ताका लागून आय डोंट नो आय फील इट व्हेरी बॅड की अशें जावंक जायनासलें. ताका फॅमिलीक बी तेजे म्हाका दिसता एक व्हडलो सेटबॅक. कितल्यांक हें सगळें घडलें म्हणटा तुमी? हांवें आयकलां ते प्रमाणे उलयतालो हांव राती 12 वरांचेर लेगून तो फॅमिली लागीं उलयतालो खंय. आनी तेन्ना ताका अनइजिनस फील जावंक लागलें म्हणटा, डिस्कम्फर्ट जावंक लागलें. तेन्ना ताका GMCन शिफ्ट केलो. आनी ते उपरांत म्हाका आतां आयको येता ते प्रमाणे 4-4:30 असो ताका तेगें डेथ मरण येयलें म्हणून आयकलां. देवान ताका आपल्याच्या हेणें अशें